बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव तुमकां नव्यान बरी भलायकी दितलो आनी तुमच्या सर पिढेक हांव वखद दितलो. जेरमाया प्रवादीचो बूक 30 आनी 3 वसर 6 वळ. जेरमाया चॅप्टर 33 वर्स 6. स्वामी जेजू भोवपय सक्रामेंतांत हजर जाता आनी आमचेर तो आशिर्वाद घालूंक आशेता. ताका व्हडा मोगान आमी स्वागत करया. भक्तीपणान गावया तें गीत दूर से चलके मैं आ गया तेरे द्वार पे. तुमच्या कंताराच्या बुकांत कंतार नंबर A30 पेज नंबर 34, A30 पान नंबर 30 आनी 4. दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. जो मेरी आवाज़ सुन द्वार अपना खोल दे. जो मेरी आवाज़ सुन द्वार अपना खोल दे. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. मैं बिठाऊंगा उसे पास अपने प्यार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. आज मैं और तू यहाँ मिलके एक हो जाएंगे. साथ भोजन भी करें प्यार से, बस प्यार से. साथ भोजन भी करे प्यार से, बस प्यार से. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. ओ दूर से चल के मैं आ गया तेरे द्वार पे. मैं आ गया तेरे द्वार पे. मैं आ गया तेरे द्वार पे. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्घान तुका, होगळा तुका, जय जय तुका, स्तुती तुका, आराधना तुका, पदवी तुका, महिमा तुका, नामान तुका, नमस्कार तुका, प्रणिपात तुका. म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या, म्हज्या इश्टा, म्हज्या भोवमुखार राया. रायांच्या राया तूं म्हाका गुण करताय, तूं म्हाका बरें करताय, तूं म्हजेर आशिर्वाद घालताय, तूं म्हाका सुटका दिताय, तूं म्हजो हात चलयताय. तुका जावं अर्घ आनी होगळा सासणाच्या सासणाक. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भोवमोगाच्यान तुमकां हर एकल्यांक आज एक बरो वर्तो कुरपेचो दीस, शनवाराचो दीस हांव मागतां. आज दैवी कलोरेतीर मंदिरांत ही एका दिसाची रेतेर आसतली. सकाळी 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत. आनी त्या रेतेरीकी हांव तुमकां स्वागत करतां. भोवपय सक्रामेंताच्या हाजरपणांत आमी जियेत आसतना मोगाच्यानो आमकां चड आनी चड कृपा मेळटा, चड आनी चड बरी भलायकी मेळटा, चड आनी चड सुटका सोडवण मेळटा, चड आनी चड आमच्या जिवितांत देवाची आशिर्वादां आमी जोण घेता. देखून ह्या हप्त्यांत हांगासर व्हडा संख्यान लोक रेती वस्तेची रेतेर करूंक आयलो. आयतारा सांजेर 6 वरां तावन
ब्रेस्तार दनपारां एका वरा पर्यंत लोक रेतेरेंत आसलो. त्या लोकांमध्ये जायतीं अजापां जालीं, विजमितां जालीं, बरेपण जालें, जायते जाण रुपांतर जालें, बदलले, परिवर्तन जालें. तांकां जायतो दैवीक अनुभव जालो. कशें वस्ती रेतेर करता आसतना आमकां देवाचो अनुभव जाता हें मोगाच्या पवित्र पुस्तकांतच देवाच्या उतरांनी आमी समजून घेता. देखून तुमचो पवित्र पुस्तक उक्तं करा. थंयसर मुणयो बूक, द बूक ऑफ प्रोवर्ब्स, चॅप्टर 4 वर्सेस 20 to 23. मुणयो बूक आवस्वर 4 20व्या वळेंतावन 20 आनी 3 वळ पर्यंत. म्हज्या उपरांत तुमी सांगेत, म्हज्या पुता, म्हज्या धुवे, म्हज्या उतरांक चीत दी, म्हज्या सांगण्यांक कान दी, ती तुज्या दोळ्या मुखली पयस करिनाका, तुज्या काळजा भितर ती दवर, कित्याक जांकां ती मेळटात तांकां ती जिवीत, तांचे सगळे कुडीक ती भलायकी भोव जतनेन तुजें काळीज राख, कित्याक तांतू आसात जिविताच्यो झरी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. समिया जेजू, तूं म्हज्या लागीं उलयताय, तुज्या उतरांतय म्हजी पिडा गूण जाता, म्हज्या बंदड्यांतली म्हाका सुटका मेळटा. तुज्या उतरांतय हांव रुपांतर जाता, पुनर्जीवन जाता, नवें जिवीत म्हाका मेळटा, पवित्र आत्म्याचो अभिषेक म्हाका मेळटा, सुटका सोडवण मेळटा. तुज्या उतरांक हांव चीत दिवन हांव जियेतना म्हजें सगळें कुटुंबच आशिर्वादीत जाता. म्हजें बिझनेस, म्हजो व्यापार वैवट, म्हजो वावर, म्हज्यो येवजण्यो, म्हजें शिकाप, म्हजो फुडार सगळें तूं आशिर्वादान भरताय. देखून हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. मोगाच्या आमी आमकांच समियाक समर्पण दिवया. तुमी जर तर जो हांव सवांजेल उक्तां करता थंयसर 5व्या वसरांत आमी वाचता, समी जेजू जेरुजलेमाक एका परबेक गेलो आनी थंय परबेक वता आसतना तो शेडयांच्या दारवाट्या लागीं गेलो. जेरुजलेमाच्या देवळांत जायते दारवाटे आसात. एक दारवाटो ताका शेडयांचो दारवाटो या बोकरांचो दारवाटो म्हणटात. कित्याक जेरुजलेमाच्या देवळांत त्या काळार सॅक्रिफायस भेटयतले मन जातीचो आनी तांचे पैकी विशेश जावन शेडयांचो सॅक्रिफायस भेटयतले, त्या बोकऱ्यांचो सॅक्रिफायस भेटयतलो. तांकां भितर व्हरूंक एक विशेश दारवाटो आसलो, तो बोकऱ्यांचो दारवाटो या शेडयांचो दारवाटो. त्या दारवाट्या लागींच एक तळें आसलें, बेसादा तळें म्हणून. ह्या बेसादा तळ्यान 5 मंडप आसले, जायते मंडप घाल्ले. कित्याक म्हळ्यार त्या तळ्याचें उदक घालता आसतना थंयसर पिडा गूण जातली म्हणल्यार एक पातयेणी आसली त्या काळाच्या लोकांक. आनी तांणी पातयेवचें आसलें. आंज बडवस येवन तळ्याचें उदक घालयता, तक्षण उदका देवाची कोण पयलो उदका देवता तो बरो जाता. आनी थंयसर आसलो एक पिडेस्त. तो 38 वर्सां थावन हार मारली ताका, म्हणजे ताका प्राय आनी कितली सड जाल्ली कोण ना. ताचो तरणाटो आसतना ताका हार मारली. ताजे उपरांत 38 वर्सां जालीं तो त्या तळ्या लागीं येवन तो राखून रावता, केदाळ तळ्याचें उदक घालता गी म्हणून. पूण जेजू थंयसर आयलो आनी तो जेजू थंयसर येता आसतना थंयसर 100 आनी 1000 लोक राखून आसा तळ्याचें उदक हालच्या खातीर आनी देवून बरें जावचे खातीर. पूण जेजू आयलो त्या एकल्याच पिडेस्ता खातीर. मोगाच्या भावा भयणी, तूं चिंतूंक आसाय, हांव 100 वर्सां हांव कश्टांत आसा, 100 वर्सां हांव हांव ह्या एका रिणांत आसा, 100 वर्सां हांव ही एक वायट संवय म्हाका दसता. देंवसराच्या सैतानाचे उपाद्र आसात, आमच्या जाग्यार काळोख आसा, आमच्या कुटुंबांत समाधान ना, काजारी जिवीत सारकें ना, ह्या शिकपांत जायते फावटी सलवणी, जायते फावटी तूं फेल जालाय. पूण जेजू तुज्या खातीरच तुज्या जिवितांत येता. आनी आयलोच जेजू ताका विचारता, तुका बरो जावंक मन आसा गी, तुका बरो जावंक मन आसा गी. तो पिडेस्त तळ्याकच पळयतालो, तळ्याचें उदक घालचें. आनी तो एक खंडी जावन दुर्बळो मनीस त्या काळार. आनी आज काली आमी पळयता थोडे जावन दुर्बळे कितें करतात, कसलीय पिडा आसल्यार भीक मागून तरी पयशे करतात, तांकां काम करची गरज पडना. थोडे फावटी थोड्यांक पिडाच एक आर्थीक आशिर्वाद बेसांव पयशे जोडच्या खातीर. देखून जेजू ताका स्पश्ट जावन विचारता, तुका बरो जावंक मन आसा गी. तो सांगता, होय म्हाका बरो जावंक मन आसा. तक्षण जेजू म्हणटा, उठ, घे तुज्या हांतरुणांनी चल. तुका त्या उदकाची गरज ना, त्या तळ्याची गरज ना, त्या देवदूतान तळें हालोवची गरज ना. थोडे फावटी आमी मोगाच्यान चिंता, हांव थंय गेल्यार बरो जाता, हांगासर बरो जाता, त्या पुण्य क्षेत्राक गेल्यार बरो जाता, हांवें इतले वाती पेटयल्यार हांव बरो जाता, हे इतलो उपास गेल्यार हांव बरो जाता. पूण मोगाच्या भावा भयणी,
तुझ्या जिवितांत जेजू येवंक शेता देखून दैवी कुलो रेतीर मंदिर देवान आसा केला हांगासर रेतर करतना तुझ्या जिवितांत जेजू येवंक शेता तुझें जिवीतच नवें करूंक शेता देखून समी जेजू जावन आसा म्हज्या तुज्या जिविताचो एकच बरवसो बेसाद्या तळ्या लागीं असल्या पिडेस्ता गूण केल्लो तुका गूण करूंक तुज्या जिवितांत कितलें रीण आसल्यार तें नपयस कर आशिर्वाद बेसांव ग्रेस्तकाय देव दिवंक आशेता तुजें जिवीतच रुपांतर करून पवित्र करूंक भाग्यवंत करूंक आशेता त्या समिया जेजूचेर पातयेन विस्वास दवर त्या भोवपळी सक्रामेंतां समी जेजू खरोच हजर आसा भक्तीपणान भावार्थान विस्वासान ताका उलो मार ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿಮ್ಮ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ ನಿಮ್ಮ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ ನೀವೆನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ ನೀವೆನ್ನ ಸತ್ಯವಚನ ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆವೋ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನೀವೆನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ ನೀವೆನ್ನ ಸತ್ಯವಚನ ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆವೋ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ जेजू तुझ्या जिवितांत येवंक शेता स्वागत कर जेजू जेजू तुका विचारता तुका कितें जाय तुका बरो जावंक मन आसा की तुका परिवर्तन जावंक मन आसा की तुका ती वायट सवय सोडूंक मन आसा की तुका पुनर्जीवन जावंक मन आसा की तुका रुपांतर जावंक मन आसा की हांव सर पदवेदार देव म्हाका साथ जालें कितें दिसना सरकार संवसार आनी पाताळी वर्तें नांव देवा बापान म्हाका दिलां त्या जावाक सर्गी संवसार आनी पाताळी हर एक दिबी भागवा जाय हर एक जिबेन परगडी जाय जेजू जावन आसा समी तूं समिया जेजू गोलो मार म्हज्या भावा म्हज्या भयणी समिया जेजू गोलो मार समिया जेजू तूं म्हजो एकलोच सोडवणदार तुवें मात्र म्हाका बरो करियत तुवें मात्र म्हज्या जिवितांतले सर तात्वार पयस करियत तुजेर हांव पात येता सर पदवेदारा सर सक्रियवंता उलय तूं जेजू लागीं आनी जेजू तुका बरें करता ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ನೀ ಬೀಳಿಸಿದೆ ನಿಮ್ಮ ಗಾಯದಿಂದ ನನ್ನ ಗುಣಪಡಿಸಿದೆ ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ನೀ ಬೀಳಿಸಿದೆ ನಿಮ್ಮ ಗಾಯದಿಂದ ನನ್ನ ಗುಣಪಡಿಸಿದೆ ನೀವೆನ್ನ ಮುಕ್ತಿದಾತ ನೀವೆನ್ನ ಸೌಖ್ಯದಾತ ನಿಮ್ಮ ಕೃಪೆಯು ಸಾಕುವೋ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನೀವೆನ್ನ ಮುಕ್ತಿದಾತ ನೀವೆನ್ನ ಸೌಖ್ಯದಾತ ನಿಮ್ಮ ಕೃಪೆಯು ಸಾಕುವೋ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ
ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾಹ ನೀಗಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ, ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ, ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ, ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ, ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. Praise the Lord. Hallelujah. मोगाच्या वस्ती तिरकन दैवी कलोरे मंदिरात रावता आसतना कितले बरेपण हांगासर बघता. ह्या हप्त्यान सबार जाणांनी हांगासर साक्ष दिली आनी ताचे पैकी एक साक्ष विशेष जावन आसा. तो भाव येता आसतना तो निराश जावन देदेस्पर जावन आयिल्लो. काजर जाल्या उपरांत ताचे पत्नीन ताका सोडिल्लें आनी तो परगांवांत काम करनासलो. गांवांत ताची पत्नीन ताका सोडून गेली आनी हाचे वरवीं ताका जायतो काळजाक घात जालो, आघात जालो, ताका धोको जालो, रडलो तो. पूण परगांवांत काम करतालो तो कुवेट आनी थंयसर काम करता आसतना ताका काम करूंक असो मन जालें ना. ताच्या बदलाक ताणें सोरो पिवंक सुरू केलें आनी चड बेबदो जालो आनी जायत्या तरान ताणें नश्ट आनी कश्ट संकट सगळे अनुभव केले. अकरेक ताच्या कुटुंबाच्यांनी कशें म्हणी करून ताका गांवाक हाडयलो, कित्याक ताचे कुटुंबाची हांगासर तरी घेतले, ताचे भयणी आनी कुटुंबाची. गांवाक आयिल्लस ताका हांगासर आपण हाडलें. परगांवांत थंयसर पियोन थंय हांगासर पडटा आसतना सबारपटी एक्सिडेंट जावन ताचे पांय सयत मोडले, सारकें चलोवंक ताका जायनात. आनी ताच्या कुटुंबाच्यांनी ताका रेतेर करूंक वच म्हणल्यार देखून तो भायसरलो. पूण वाटेर पियोन येवन आमच्या गेटी मुखार पडलो. पळयता आसतना म्हाका दिसलें कोणी एकलो भिकारी थंयसर पडला कोण ना म्हण. आंग आसलें वस्तूर सगळें मेळ्ळें जाल्लें, सगळ्या आंगार वास आसलो, कित्याक म्हळ्यार ताजेंच मेळ्ळें ताच्या आंगार आसलें. आनी थंयसर पडन आसल्या ताका म्हाका बिरमत दिसली. ताचेर उलयता आसतना म्हाका कळ्ळें तो एक क्रिस्तांव. आनी ताका भितर आपयलें आनी ताका हांगासर राव रेतेर कर म्हणें. तो आयलो आनी उपरांत हांगासर तो नालो आनी ताका हांगासर रेतेर करूंक मन नातलें, कित्याक तो बेबदो जावन आसा. परतून पियोंक ताका मन जातलें. पूण तो म्हणटा हांगासर एक दैवीक सकत ताणें अनुभव केली. जेजू ताका आपयता तशें ताका बगलें, जेजू ताका बुजयता तशें ताका बगलें. आनी जेजून ताका स्पश्ट तरान सांगलें, तूं कश्टताय आनी तूं वजान वयताय, ये म्हजे सरशी, हांव तुका विशय दितां, हांव तुका समाधान दितां, हांव तुका बुजयतां, हांव तुजें दुखां पुसून काडटां. तुज्या बायलेन तुका घात केला जावंक पुरो, तुज्या कुटुंबाच्यांनी तुका सांडून घाला जावंक पुरो, तुज्या इश्टांनीच तुका पाटीर सुरी मारल्या जावंक पुरो, पूण हांव तुजो देव, हांव तुजो मोग करतां, सस्नीक मोगान हांव तुजो मोग करतां. असलें उतर त्या भावाक मेळ्ळें आनी हांगासर रावून ताणें रेतेर केली. एक न्ही, दोन न्ही, आतां 3-4 रेतेर ताच्यो जाल्यो. आनी आतां ताका विशेश तरान ताच्या तोंडार एक परजड आयला. कितलो सोबीत दिसता तो. आतां कालच्या रेतेर वेळार तो म्हणालो ताच्या पांयांची हाडां मोडली, ताका चलोवंक जायनातलीं, ताका दिंबी घालूंक न्ही, कांय उठोवंक बसोवंक जायनातलें. तो म्हणटा एकाच परा ताका थंयसर बपय सक्रामेंताचें आराधन करतना देवाचो अनुभव जालो. ताणें दिंबी घाली, ताकाच गुत्त नासतना दिंबी घालून कितलो वेळ दिंबी घाल्या ताणें ताकाच गुत्त ना. उपरांत तो पळयता ताणें दिंबी घालून आसा आनी ताच्या पांयांत असली दूख सगळी गेल्या. उठता बसतना तो म्हणटा म्हजीं हाडां सगळीं नव्यान देवान बरी गेल्या. ताळये भेटोन आमी देवाक अर्घ आनी हुकळाप दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोडलेलीं हाडां समी जेजू परतून घडशिता. व्यक्तीक तो नवें करता, जिवीत परिवर्तन करता, रुपांतर करता. आमी जेजू लागीं येवया, जेजू लागीं आमी येवया. जेजू म्हाका तुका आपयता, म्हाका तुका नव्यान रचन करूंक तो आशेता. देखून म्हाका न्हू जेजूचीं उतरां आमी आयकुया. विसरत गायेक आवय आपल्या पानो चिंच्या तांदुल्याक, आवयक तरी विसर पडत, हांव तुका विसरचो ना. समी जेजू बोपय सक्रामेंतांत थावन तुजे लागीं उलोवन तुका बुजयता ह्या गिता द्वारे. आमच्या कांताराच्या बुकांत आसा हें गीत E59 ऑन पेज नंबर 142, 142 E59 पेज नंबर 142, 142. Molop koslon faslon podondi, bui kampon sompondi. Vishwasi mozo mokto balso,
somsona kedim molop koslon paslon podoni ui kampon sopodi vishwasi mozo moto balso somsona kedim विसरत गाये कावय आपल्या पानोचीच्या तानुल्या आवय तरी विसर पडा हांव तुका विसरसोना विसरत गाये कावय आपल्या पानोचीच्या तानुल्या आवय तरी विसर पडा हांव तुका विसरसोना कुसव्यांत आसता तुका कारलो मुजोस करून वेसलो हातांत ताळवे लिकून तुजें नांव सावळेंतली पयलो कुसव्यांत आसता तुका आकारलो मुजोस करून विसलो हातांत ताळवे लिकून तुजें नांव सावळेंतली पयलो विसरत गाये कावय आपल्या पानोचीच्या तानुल्या आवय तरी विसर पडा हांव तुका विसरसोना विसरत गाये कावय आपल्या पानोचीच्या तानुल्या आवय तरी विसर पडा हांव तुका विसरसोना पळय मोगाच्यान कितल्या मोगान सोमी जेसू तुजे लागीं उलयता कोणें तुका सांडल्यार तो तुका सांडिना कोणें तुका विसरल्यार तो तुका विसरना सर तुज्या गरजांनी तो तुका पावता ह्या वक्ता हरी एका तुज्या गरजां बसत ताज्या लागीं भावार्थान आनी विस्वासान माग आज जो कोण जन्म दिवसाचेर आसा तांच्या सांगात आमी संतोश पावता आनी तांकां आमी व्हडा मोगान म्हणटा व्हेरी हॅपी बर्थडे टू यू गॉड ब्लेस यू अबंडंटली फर्स्ट बर्थडे गॅरेथ फ्रांसिस्को बोरेमियो एंजेलोर 67th बर्थडे Agnes Sequeira Mangalore John and Ryan D'Souza 33rd wedding anniversary Ivan and Veena Mendonça 42nd wedding anniversary Alban and Jesse D'Souza Mumbai 7th wedding anniversary Arnold Janssen and Josna Carol Pereira Dubai देवा करका आनी हुकलाब दिता दैवी कुलरेत्र मंदिराच्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे हंगर इतर केल्यावरवीं जायतीं अजापां वेचमितां आनी देवाची विस्नार कुरपा तांणी अनुभव केल्या जायते तांच्या त्या समानी देव तांकां पावला देखून देवा करका आनी हुकलाब दिता डिसोजा गेलें कुटुंब बांडू रिचर्ड डिसोजा आनी कुटुंब बँगलोर भुरग्यांचें देणें दिल्ल्या पासत आनी जिविताचें देणें दिल्ल्या पासत आल्रिया ट्रिजा डिसोजा मँगलोर लाविटा पुणे सांत आंतोनीच्या मानाक अनिता उडपी डॉमिनिक सिक्वेरा आनी कुटुंब ताणे वॉल्टर फर्नांडीस वालेन्सिया बँगलोर पिडेस्त आस्पत्रेंत आसलो मरता म्हण जाल्लो देवी कुलरेत्र मंदिराच्या विनवण्याद्वारे तो बरो जावन घरा आयला घरांत आसली व्हडली माय मरता म्हणून जाल्ली देवी कुलरेत्र मंदिराच्या आराधन तिणें पळयल्या उपरांत ती बरी जाल्या आतां संपूर्ण बऱ्या भलायकेन सदांय आराधन आनी मिसाचें बलिदान पळयता सदांय आमच्या घरांत मिसाचें बलिदान आनी आराधन देवी कुलरेत्र मंदिराचें आमी दवर तांतूं वांटो घेता ताच्या उपरांत कुटुंबांत शांती समाधान आयला सर दुश्ट सत्तेंतले आमकां संपूर्ण तरान सुटका मेळ्ळ्या भाव भयणी मदें माया मोग आयला जाग्याचो तक्रार आसलो भाव भयणी मदें तो आमी आमच्या इतल्याक इत्यर्थ करून माया मोगान तो इत्यर्थ करून साध्य जाला आवय विशयान समस्या आसले वय भाव भयणी मदें माया मोगान एकवट येवन आवयच्या खर्चांक पयशे दिवंकू तांचे मदें राजी संधान जाला सर्जरी जाल्ले गाय गूण जायनातले गूण जाल्यात स्कीन एलर्जी बरी जाल्या गूण जाल्या गूण जायनातली पिडा गूण जाल्या कॅन्सर पिडेंतली देवान राखला ह्या फावटी नेगेटीव रिपोर्ट्स आयला पयलीं पॉझिटीव रिपोर्ट आसलो
किमोथेरपी आनी रेडिएशन जावन आसतना जायती अस्खतकाय जाल्ली. दैवी कलोरित मंदिराच्या आराधनाद्वारे बुजावण, धैर्य आनी बरी भलायकी लाभल्या. सैरीक जाल्या. वेळार बऱ्या तरान काजार जालां. काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जालां. भुरग्यांचे देण्यानांतल्या 12 वर्सांत भुरग्यांचें देणें लाभलां. गर्भांतले बाळशें मरण पावल्या विशेष दुखांत आसल्या वेळार दैवी कलोरित मंदिराक घेवन रितीर केल्या उपरांत जायती बुजवण मेळोन जिवीत नव्या जिविताचो बरवसो मेळ्ळा. आनी उपरांत देवान तांकां आमकां एक नवें भुरगें दिलां म्हणून ती देवाक अर्गान होकलाप दितात. परिक्षेंत पास जाल्यान चिंतल्याचे चड मार्क्स मेळ्ळ्यात 10व्या परिक्षेंत, तशेंच PUCच्या परिक्षेंत आनी OET आनी IELTS एग्जामांत ती पास जाल्ल्या पासून देवाक अर्ग आनी होकलाप दितात. अर्ग आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या पासत मागया. थोड्यांनी आमच्या लागीं मागोवंक उलो दिला. स्टेफानिया डिसोजा आलांगार हाच्या विशेष त्या पासत कुटुंबांत डेलिव्हरन्स सुटका सुटवण मेळच्या पासत डॉमिनिक सिक्वेर आनी कुटुंब ताणें विजय डायस त्राशी हांच्या विशेष त्या पासत सर्जरी जावची आसा ती बऱ्या तरान जावच्या खातीर. सगळ्या आंगार दूख आसा, युरीक एसीड चडलां आमळां, तशेंच आर्थरायटीस आसा. ह्या पिडेंतल्या देवान तांकां निवारच्या खातीर. कॅन्सर पिडेस्तान बरें जावच्या खातीर. मॅक्सिम मंतेरो कोडयाळ हाचे एक विशेष त्या पासत. तशेंच वंदना मंतेरो मँगलोर हाच्या विशेष त्या पासत म्हाका उलो दिला. एग्जामांत बरें रिजल्ट येवच्या पासत MBBS शिकोवंक, मेडिसीन करूंक, दाक्तर जावंक चिंतलां. बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळच्या पासत, इंजिनियरींग कॉलेजींत प्रवेश मेळच्या पासत, मुखल्या शिकपा खातीर बऱ्या संस्थांत प्रवेश मेळच्या पासत, सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या पासत, सर्जरीचो गाय गूण जावंक आयकना तांचो गूण जावच्या पासत, भुरग्यांचे देणें मेळच्या पासत, बरी सैरीक जावच्या पासत, काजाराचें कार्य आसा कसलीच अडखळ जायना जावच्याक, आनी नवें घराचें उक्तावण आसा तेंय बऱ्या तरान जावच्या खातीर म्हाका उलो दिला. ताच्या खातीर आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त पासत मागया. 3rd डेथ एनिवर्सरी मॅक्सिम एंजलिस्ट रोड्रिगस. 5th डेथ एनिवर्सरी मॅक्सिम रोशन मोरास कुडपू. आल्बर्ट आनी सेलेस्टीन नाझरेत शिरवां. आल्बर्ट डिसोजा अंबरनाथ. लिओ बाल्तसार डिसोजा पास्किन मास्कारेनस किन्निगोळी. 20th डेथ एनिवर्सरी डॉमिनिक डिसोजा. स्टेल्ला मास्कारेनस कुटुंबा सरलेल्या समेस मालकाडांच उडास करता. लीना जैसन डिसोजा धारवाड. हेलेन अल्मेडा छकाला. सासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या. निरंतर प्रकाशाचेर फांको दी. समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस बाळतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी. आमेन. ह्या म्हयन्यांत म्हाका 19 तारखेतावन मेयाच्या 19 तारखेतावन ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रातावन हांगासर येवन आंतरीक बरी भलायकी रेती वस्तेची रेतीर आसतली 4 दिसांची. आयतारातावन ब्रेस्तारा पर्यंत मेयाच्या 19 तारखे मे 19th ऑनवर्ड्स ही रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया. 20 आनी 7 तारखेतावन सिस्टर विमला तिच्या आंगार 5 कुर्साच्या घायाचे गुर्त आसात. मातनी ते घाय जिवे आसा थोडे फावटी रगत सयत येता. तिच्या माथ्यार कांट्याच्या कुरवाच्या घायांचे गुर्त आसात. आनी ही सिस्टर विमला तामीळ भाशेंत उलयतली, तशेंच कन्नड भाशेंत उलयतली, तशेंच इंग्लीश भाशेंत उलयतली. हांगासर रेतीर दितली 4 दिसांची. 20 आनी 7, 20 आनी 8, 20 आनी 9 आनी 30 तारखेर मेयाच्या ही रेतीर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया. फाल्यां तावन हांगासर पाद्र्यापांची विशेष रेतीर आसतली, सिस्टरांची रेतीर आसतली, रिलिजियस रेतीर ती बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया. सर आमची त्या सवां बोपोय सक्रामेंता म्हाका दवर. दिमगेर पडया. बोपोय सक्रामेंताचेर दीस घालया. जेजू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलयतालो. विसरात गाय एक आवय आपल्या पानो चिवच्या तांदुल्या. आवयक तरी विसर पडत, हांव तुका विसरचो ना. विसरत गाय एक आवय आपल्या पानो चिवच्या तांदुल्या. आवय तरी विसर पडत, हांव तुका विसरचो ना. विसरत गाय एक आवय आपल्या पानो चिवच्या तांदुल्या. आवयक तरी विसर पडत, हांव तुका विसरचो ना. हांव तुका विसरचो ना. मोगचनो मेयाच्या 11च्या हप्त्यान एक विशेष रितीर दैवी ग्लोरीतीर मंदिरांत आमी आसा केल्या. हें जावन आसा कुटुंबाचें संमेलन, फॅमिली कन्वेन्शन, May 27
28, 29, 30. 20 आणि 7, 20 आणि 8, 20 आणि 9 आणि 30 तारीख सोमार, मंगळार, बुधवार ब्रेसरा सकाळी 9 तावन 5 वरांपर्यंत. कोणाक रावंक जातात आनी रावयेत, वा कोणाक रावंक जायनात आनी येवन वचेत, सकाळी जावन सांजे पर्यंत कुटुंबाचे संमेलन, फॅमिली कन्व्हेन्शन आनी हे चलोवन व्हरतात. दैवी ग्लोरी तिरुमंदिराच्या याजकां सोवे सिस्टर विमला आनी तिचे सोवे आनी एक धर्म भयण आनी फादर आरुल. ही तमिळांत तशेंच तर्जुमो कन्नडांत, इंग्लीश तशेंच कन्नडांत भाशांतर आसतलें. देखून ह्या कन्व्हेन्शनाक, कुटुंबाच्या संमेलनाक हांव तुमकां मोगाचें आनी उत्थायेचें आपोवणें दितां. प्रवेश गीत नंबर ये 1 5 30 आणि 4, पेज नंबर 34. कुटुंब एक जाऊन जमल्या आम्ही घरा देवाच्या, उंडो बाईन रूपांतर करून कोडीन क्रिस्ताच्या, भक्तेन उर्बेन आयल्या आम्ही जेवणाक सोम्याच्या, सोम्या जेजूत एक पोटया बांधान मोगाच्या, सोम्याचे जेवण अर्गां बलिदान, सोम्याचे पवित्र दिता समाधान, सोम्याचे मरण जीविताकार, पुनः जीवन बोरबोशा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्ताची कृपा सदांकाळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. भोव मोगाचे न्हू, आमी पास्काच्या काळार आसा, पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव आमी करना आसा. पुनर्जीवन जेजू आमकां पुनर्जिवंत करूंक आशेता. आमच्या जिवितांत आमकां रुपांतर करूंक, परिवर्तन करूंक, नवें करूंक तो आशेता. आयच्या वांजेलांत तो म्हणटा, जशें बाप म्हजो मोग करता तसो तुमचोय मोग करता. पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार मोगाच्यान हें आमकां समजता की जशें बापान ताचे एकल्याच पुता समिया जेजूचो मोग केला, म्हजोय तुजोय तो मोग करता. ह्या मोगाचो आमकां अनुभव जाल्ल्या वेळार आमच्या जिवितांत आमी पुनर्जीवन जाता, म्हणजे नवें जिवीत आमी जियोंक प्रारंभ करता. तेन्ना समिया जेजूच्या नांवान आमी कितेंय मागता तें सगळें आमी जाणून घेता. आमचें जिवीत संपूर्ण तरान रुपांतर जाता. आयच्या पयल्या वाचपान धर्मच्या कृत्या बुकांत आमकां आसा एक धाकलो आपोल्लोसो. आपोल्लो म्हणलो जो देव पवित्र आत्म्यान भरता आनी सुवार्ता प्रगट करूंक लागता, अशें सुवार्ता वेगान सगळ्यांनीतल्यांनी प्रसार जाता. तर मोगाच्यान एक घडीभर आमी दोळे धांपया, आमच्या अंतस्करणाचेर आमी दीस घालया. पुनर्जीवन जेजू म्हाकाय स्पर्श करून दी, तुकाय स्पर्श करून दी. जशें आपोल्लो पवित्र आत्म्यान भरोवन सुवार्ता प्रगट करूंक लागता, आमच्या जिवितांत आमी उतरान आनी कर्णेन जिविताच्या हर एका संगतींनी सुवार्ता प्रगट करूंक देव आमकां कृपा दिवं दी. सबारपोटी आमचो भावार्थ शेडिल्ल्या पासत आमी नवें जिवीत जिवच्या बदलाक परण्या वायटाच्या सालींतच आमी जियेल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षाणें मागया. हांव पातकी सरपदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थना. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया
kagutka Krista kagutka Krista kagutka Somia kagutka Somia kagutka प्रार्थोया. मोगाळा बापा, तुझ्या पुतान सर्गार सोडून वेचे आदी आपल्या आशिसांक पवित्र आत्मा बसयलो. जशें तुज्या पवित्र आत्म्याक पाठोवन तुवें तांकां सर्गींच्या जाणवयेन भरले, तशेंच आमकांय त्याच पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर म्हण मागता. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांचे कृत्या पुस्तकांतले वाचप. अंत्योगांत थोडो काळ रावल्या उपरांत तो परत्यान भायर सरलो आनी गालाता आनी फ्रिजिया प्रांतांतल्या एका फाटल्या आनी एक जाग्याक भेट करून भावार्थ्यांक तीर करीत गेलो. अशें आसता अलेक्झांद्रियांत जल्मल्लो आपोल्लो नांवाचो एक जुदेव एफेसाक आयलो. तो उलोवण्यांत सुटसुडीत आनी पवित्र पुस्तकाचे समजणेंत प्रवीण. स्वम्याचे नवे वाटे विशयांत ताणें शिक्षण जोडुल्लें आनी व्हड आत्मीक उर्बेन तो भरलोलो. जेजूक संबंध जाल्ल्यो संगती तो सुखीविने उलयतलो आनी शिकयतलो. तरी पूण जुवांच्या स्नाना विशयांत मात्र तो जानासलो आनी सिनोगोगांत धैर्यान उलोवंक सुरू केलें. तांचें आयकून प्रिसिल्लान आनी आक्विलान ताका आपल्या घरा आपोवन व्हेलो आनी देवाचे नवे वाटे विशयांत सडीत समजणी ताका दिली. उपरांत आपोल्लोन आकियाक वेची अपेक्षा दाखयल्ल्या वेळार भावांनी ताका वचूंक उत्तेजन दिलें आनी ताका थंय स्वागत दिजे म्हणून सिसांक बरयलें. थंय तो पावलेल्या लागायत देवाचे कृपे मारिपात भावार्थी जाल्ल्यांक तो भोव चड उपकारलो. कित्याक तो सभे वजीर जुदेवा लागीं सणसणीत वादविवाद चलोवन तांकां चलवयतालो आनी पवित्र पुस्तकांतले द्रश्टांत घेवन जेजू खरो क्रिस्त म्हणून तांकां दाखयतालो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. आमचो देव अख्खे पृथ्वीचो राजा. सोमेस्त परजाणो ताळयो पेटा. बोबाट मारून देवाक जैत गीत गाया. अत्युन्नत देवाची भिरांत आमकां आसूंक जाय, कित्याक अख्खे पृथ्वीचो अधिक वर्तो राजा तो. श्लोक. आमचो देव अख्ख्या पृथ्वीचो राजा. अख्ख्या पृथ्वीचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणायन ताची कीर्त गया. जनांगाचेर सर अधिकार ताणें घेतला. आपल्या पवित्र सिंहासनार ताणें बसका घेतल्या. श्लोक. आमचो देव अख्ख्या पृथ्वीचो राजा. जनांगाचे पुढारी जमतात. अब्रामाच्या देवाचोच हो लोक जावन आसा, कित्याक पृथ्वीचे हे सरदार सगळे आमच्या देवाचे अधीन आसात. सगळ्या वयर तोच राजवड चलयता. श्लोक. आमचो देव अख्ख्या पृथ्वीचो राजा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. बापा तावन भायर सरन संवसाराक हांव आयिल्लो आनी आतां संवसार सोडून बापा सरसीन हांव वेता. Alleluia, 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 Alleluia,
हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेसून आपल्या शिसांक म्हळें, सतस हांव तुमकां सांगता, म्हजे नांवें बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. अजून पर्यंत म्हजे नांवें तुमी मागलेलें ना. मागा आनी तुमकां मेळटलें. हाचे वरवीं तुमचो संतोश भरपूर जातलो. ह्यो संगती वापरी मारिफात हांवें तुमकां सांगल्यो. पूण येतलो एक वेळ जेदवां हांव वापरिणी उलोवचो ना. बगार स्पश्ट उतरांनी बापा विशांत हांव तुमचे लागीं उलयतलों. तो दीस येतलो तेन्ना म्हजे नांवें ताचे लागीं तुमी मागतल्यात. तुमचे नांवें हांव बापा लागीं मागतलों म्हूण हांव म्हणना, कित्याक बापूस तुमचो मोग करता. तुमी म्हजो मोग करता देखून आनी हांव देवातान आयला म्हूण तुमी सतमणटा देखून बाप तुमचो मोग करता. बापा तावनूच भायर सरन हांव संवसाराक आयिल्लो आनी आतां संवसार सोडून हांव बापा सरसी वता. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या समया जेजू क्रिस्त थंय अधीक मोगाचें न्हू. आनी एका हप्त्यान येवच्या शनवारा दीस मेच्या 18 तारखेर 26 वरांचें मागणें आसा. सकाळीं 6 वरां तावन मेचे 19 तारखेर आयतारा सकाळीं 6 वरां पर्यंत रातीचें जागरणी आसतलें. पेंतेकोस्ताचें मागणें हें पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर आमी मागता. सगळी पवित्र सभास मागता. पवित्र आत्मो येता आसतना एका उज्याच्या जीब रुपार आयलो म्हणटा आमी. उज्याच्यो जिबो एक गुर्तू, एक संकेत. उजो जर तर पेटलो तो वेगान विस्तारता. जें कितें जळवाक योग्य आसा तें सगळें जळोवन सोडटा. त्याच रितीन पवित्र आत्मो मोरयेमाचेर आनी 120 जाणां 120 त्या भावार्थ्यांचेर देवन आयलो. बेगीनच तो विस्तारलो. पयल्या दिसाच 3000 लोक भावार्थ्यांच्या मेळींत मेळ्ळे. आनी उपरांत त्या सगळ्यांनींतल्यांनी सुवार्ता प्रकट करता आसतना 100 जाण विरोधी आसले सयत भावार्थ्याच्या मेळांत मेळ्ळे. तांचे पैकी महान दाखलो जावन आसा साऊल तार्सुस गांवचो. तो साम पावल जालो आनी आयच्या पयल्या वचपांत तो सुवार्ता प्रकट करन थंयसर एफेस गेलो. एफेसा तावन तो गालात फ्रिजिया असल्या जाग्यार वेता आसतना हारी व्हडा संख्यान लोक भावार्थचो स्विकार करूंक लागलो. जशें समयान जेजून मागलें, हांव बापा तावन आयला म्हणून आनी बापा थंय एक जावन आसा म्हणून आनी बापाचोच पूत म्हणून तुमी सत मानल्या वेळार तुमी म्हज्या नांवान कितेंय मागल्यार तें म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. म्हजो बाप जसो म्हजो मोग करता तुमचोय मोग करतलो. समयान जेजून सांगलीं तीं उतरां त्या सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांच्या जिवितांत खरीं जालीं. बोळादीक थरान थंयसर सुवार्ता प्रकट जाली. आनी थंयसर आसलो एकलो जुदेव, ताचें नांव आपोल्लो. ताका सारकी भावार्थाची वळख नातली. पूण साम पावलान प्रेसिल्लाक आनी आक्विलाक तांकां सुवार्थेची जाणवाय दिली. आनी आतां तीं दोगां आपोल्लोक आनीकी चड जाणवाय दिवन शिकोवन दिवन तांणी आनीकी चड मापान पवित्र आत्म्यान अभिशिक्त जायशें करतात. आनी तो वचून जायत्या जुदेवांच्या परतवणेक रुपांतर जावंक तो कारण जाता. पळय मोगाच्या न्हू, पवित्र आत्मा येता आसतना एका उज्याच्या जिबे रुपार येता. आमची काळजां देवाच्या मोगान जळाशें करता. आमचें तें असलें हर एक वायट खोट्यो सवयो आनी सर तराची दुश्टकायेची सकत आमचें तें आसली ती सगळी भस्मून सोडटा. तर मोगाच्या न्हू, आतां 8 दीस आसात पेंतेकोस्ताक. विशेश रितीन पवित्र आत्म्या खातीर आमी मागया. पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खातीर मागया.
तुमकां साध्य जाता जाल्यार कुटुंबा समेत वाड्या समेत फिरग समेत तुमच्या मोगाच्या हर एकल्यांक घेवन दैवी कलोरेत्री मंदिराक येवनच्या सोनवाराच्या दिसा येया 26 वरांच्या मागण्या 24 hours प्रेयर आनी तूं मोगाच्यान वांटो घेवन विशेश रितीन सगळ्या संवसाराचेर मनशाकुळाचेर पेंतेकोस्ताचो नवो अनुभव जावच्या खातीर भक्तीपणी आमी सांगाता मेळोन मागया. मोग आमच्या काळजाचो वावर आमच्या हाताचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर स्वीकार कर कानिको मोगान तुका दिवच्यो फळादी कर बापा वावर आमचो तुवेंच दिल्ली सदेणी सगळी आमची ही जिणी बापा मोगान स्वीकार कर उंड्या वायना सवे घे आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे. भावा भयणीनो आमी बेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी तेसां सवें विशेश जावन पेंतकोस्ता खातीर आमी करचे त्या तयार सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडेन महिमे आमच्या नाक्या पयस दावा सविस्फोर म्हणून सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिणयेन दिसान दीस वाडोवन दी. पवित्र स्नान वरवीं आमकां नव्या जिवान भरून तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. तुज्या कृपेच्या आदारान सुभामपणान ह्या नव्या जिविताची फळां दिवंक आनी ह्या भाशेन सर्गींच्या संतोशाक फावोवंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अधिक करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखणी वर्त्या दाबाजान आमी करची. कित्या जेजू जालो आमची पास्काची बली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकाचो लांब युग संपलो विबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्ण एक पावलो. देखून पास्काच्या संतोषार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे स्वर दळबार निरंतरी गायता तुझे मुखार. पवित्र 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 दळबारासो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या सुकुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उडो घेतलो. तुका दिन वासून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू जीवन जाला. हो भावार्थाचो घोट आमी परगटता, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जिवांतपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोवंड आनी सोडूनची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सरीसपुरा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपण सोबर वस्तू धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेज सांग तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेज संची दया कर म्हूण मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुजे ती सपती भगवान दम दुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान विशेष करून आमचो घडणार सार्नोल्ड जॉन्सन, जुजे फ्रेनार्ड मेड्स आनी एसपीडीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी मेळोन सर्गींच्या बापाक भक्तीपणी आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परास ओर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सगळ्या आसो. तुमचे सगळ्या हास्त्या तोंडान शांती समाधान वांटून घेवया. पीस बी विथ यू. शालोम. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त ताची कूड ताणें मोडल्या ताच्या रगत ताणें भरयलां. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें आमचे देवाचे म्हाका फावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. अर्गा तुका सोम्या अर्गा तुका अर्गा तुका धनिया अर्गा तुका अर्गा तुका.
काळीज मुझे ओढा शेता हरगा दिवच्या तुका काळीज मुझे ओढा शेता हरगा दिवच्या तुका हरगा तुका सोम्या हरगा तुका धनिया हरगा तुका सोम्या हरगा तुका हरगा तुका धनिया हरगा तुका हरगा तुका दोळे दांपून काळजांत आयिल्ल्या जेजूचो आमी अनुभव करया आनी ताच्या लागीं उलोवया. मोगाळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं म्हज्या काळजांत आयलाय, तुमच्या काळजांत आयलाय, तूं म्हजो मोग करताय. तुमचो मोग करताय. सर्गीचो देव बाप, सर्गीचो देव बाप, जसो तुजो मोग करता तुजो मोग करता तशें म्हजोय मोग करता. तुजोय मोग करता. म्हूण तुवें उगडापें केलाय, तुवें उगडापें केलाय. तुका बापान धाडला तुका बापान धाडला. आनी तूं म्हज्या सोडवणे खातीर सोडवणे खातीर कुर्सार मेलोय. कुर्सार मेलोय. हें सत हांवें स्विकार करूंक स्वीकार करूंक आनी तुजे थंय तुजे थंय पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आत्म्याच्या सक्तेन सुवार्ता परगट करूंक सुवार्ता परगट करूंक म्हाका तुजी कृपा दी. तुजी कृपा दी. आमेन आमेन. आमेन आमेन. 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 प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा, ह्या संवसारांतच आमी जेजूचें मांस आनी रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हें संस्कारलेलें जेवण आमी घेवचें म्हणून फरमायलां. ह्या पोसना वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हण कालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. आयच्या शनिवाराच्या एका दिसाचे रेतेरी खंडीत जावन मोगाच्या दैवीक रेतेरी मंदिरांत आमी सांगाता मेळया सकाळी 9 तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत. वचोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडका. तू काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका बरवश आमच्या माय मोयन्याचे दुलोब्राने चेना तुझ्या लागता माये लाभोशेक आमकां देणे आत्मोराचे पापाविने परतून आमी पडनाशे आजा सारके झिंजी अशे मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशिर्वादी आमकां. मोगाचनो दैवीक लोरीतीर मंदिरा तर्फेन आमी युवजनांचें संमेलन आसा केलां. यूथ कन्वेन्शन जुनांत आसतलें. जुनाच्या निमाण दिसांनी जून 28, 29 and 30 शुक्रार, सोनवार आनी आयतार. आनी हे यूथ कन्वेन्शन चलोवन व्हरूंक हांगासर युवजनां येतलीं. दैवीक लोरीतीर मंदिराच्या ह्या सकाळ सुवें जायते युवजन हे यूथ कन्वेन्शन आनी हातूंत विशेशता कितें म्हळ्यार ही रितीर मात्र न्हय, हे एक संमेलन जाल्ले निमती युवजनांक संबंद जाल्ले जायते विशय हांगासर त्या संमेलनांत आसतले. यूथ बँड, गॉस्पल बँड, तशेंच युथांच्या आयच्या काळार तांकां जाय अशी सलाह सूचना आनी सबार तरांचे संगती ह्या संमेलनांत आसतल्यो. देखून तुमकां युवजनांक प्रत्येक तरान सर्वांक आमी मोगाचें आपोवणी दिता. हेरांक तिळसिया, तुमी येया. 3 दिसांचें संमेलन आमकां समेस्तांक प्रत्येक तरान युवजनांक बोवा प्रभुयाचें बेसांवांचें कृपेचें जावं.